वास्को उजो पालोवपी दळाच्या इमारतीच्या जाग्यार नवी इमारत उबारपाचें काम सुरू आशिल्ल्यान उजो पालोवपी दळाचे कार्यालयान सध्या आपत्कालीन वेवस्थापनाच्या जाग्यात आश्रय घेतला. मात सांज मेरेन दळाक उपजिल्लोधिकाऱ्याक तसो आदेश मेळूंक नाशिल्लो. उजो पालोवपी दळाक आपत्कालीन वेवस्थापनाच्या जाग्यात फोनय ना. आमदार कृष्णा साळकर हांच्या हजेरीत दाबोलीचे आमदार आनी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी फ्रांसिस्को मेंडीस हांकां निवेदन पत्र दिले उपरांत ही कारवाय जाली. I think हे कितलेच म्हयने जाले आमी रावताले. एक्चुली इलेक्शना पयलीं हँडओवर जावपा आसलें, पूण कांय कारणां लागून आमकां हँडओवर करपाक मेळोना. सगळ्यांक खबर आसा, वास्को जे कडेन फायर स्टेशन आसलें, एक नवीन बिल्डींग येता, नवो इन्फ्रास्ट्रक्चर येता, ते पर्यंत तांकां खूंय घालपाचें हो प्रश्न जाल्लो, कित्याक fire should be housed in a proper place, कित्याक it is a very essential service and specially now with monsoons and fire can take place any time. ताका लागून ते खूब म्हत्वाचें आसलें. आज अ, अ, आमचे खुशीची गजाल आसा की तांकां एक बरें प्रिमायस मेळटा. आमी हे actually cyclone disaster, last time Tauktae cyclone येयलो तेन्ना आमी पळयलां कितलें डिस्ट्रक्शन जालें, लोकांक खूंय घालपाचे प्रश्न येतालो. असो केन्ना प्रसंग येवपा जायना, पूण येयल्यार आमकां एक शेल्टर आसा. आतां एक एंटायर फ्लोर ते आमी फायर सर्विसीसा दिता, which is also very much essential because they reach out to the people कितें जाल्यार. फायर स्टेशन आसा वास्को, ताजे एक नवो प्रकल्प थंय येता आनी खरें तांकां ते खूब असुविधा जाता. ते पायलिंग स्टार्ट आसा म्हणून ते एक असुविधा जाता. सो खंय तरी तांकां वेवस्थीत एक शेल्टर जाय आशिल्लें, जंय थंय आतां पावसूय आयलो आनी तांकां खंय तरी थंय त्रास जाताले. सो आमी जेन्ना रिक्वेस्ट केली तेन्ना खंय तरी गव्हर्मेंटान डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो शेल्टर आसा तो आमकां दिवपाक गेलो.